The roads in Asagaon have become a nightmare for motorists, with potholes resembling craters. Residents who once depended on buses that no longer operate on these damaged routes are left stranded, while motorcyclists navigate the treacherous roads with their lives at risk. Despite land prices soaring to over $1 lakh per square meter and numerous businesses roping in revenue, the question remains, why can't the government fix a basic road in the village? Our reporter Nitiksha Gaukar brings us more. आसगावच्या रस्त्यांची अवतिकाय बरीच पिड्ड्यार आसा. कितलेशेच फावटी आमी हांगासरले व्हिडिओज केले की हांगासरलो रस्तो बरोच पिड्ड्यार आसा, पूण अजून मेरेन ह्या रस्त्यांचे डांबरीकरण जाल्ले ना आनी हांगासरल्या थळाव्यांक खुबशे त्रास सोंसचे पडटा. गेले 4 म्हयने जाले हांगासरल्यान जी कदंबा बस आसा ती हांगासरल्यान यो वच करना आनी ह्या वाठारांचे लोक काय बसीन कामाक वयता तांकां खुबशे त्रास सोंसचे पडटा. कितलेशेच म्हयने जाले हो रस्तो असोच आसा. चवथ सुद्धा जाली आनी चवथीन सुद्धा लोकांक हांगासरल्या खड्ड्यांतल्यान आपले गणपती हाडचे पडले. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की बेगीनचे बेगीन ह्या रस्त्यांचे डांबरीकरण जावपाची गरज आसा. अंडरग्राउंड केबलिंग तशें उदकाच्या पायपलायनी खातीर हांगासरले रस्ते जे आसा हे खणून दवरिल्ले, पूण त्याच्या उपरांत ह्या रस्त्यांचे रिसर्फेसिंग न जाल्ल्या कारणान थळाव्यांक खुबशे त्रास सोंसचे पडले. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन हे जे रस्ते आसा हे रिपेर करपाची गरज आसा. PWD पॅचवर्क करता, पूण पॅचवर्क केल्या उपरांत कितपत योग्य हे गाडयो चलोवपाच्या लायकीचे आसा हेही आयज डिपार्टमेंटान पळोवपाची गरज आसा. पंचायतीच्या अजून पासून पंचायतीन रिक्वेस्ट करूं ना की हे सायडीक कदंबा बस येवपाची म्हणून. उणेशे 4 म्हयने जाले लोकांक त्रास आहा. लोक हे सायडीचे ते रोडाक वयतात. कितें बस फक्त ते बँकी कडसून सकयल वयता, पूण हे सायडीचे लोकल आहा तांकां खूब त्रास पडटा. अजून पासून रिक्वेस्ट करता की आमी पंचायती कडेन तेंच्यांनी कितें तरी वचून RTOक सांगपाचें. हांवें त्या दिसा एका कदंबाक धरून हांवें सांगलें ड्रायव्हराक. ड्रायव्हर म्हणटा ते अजून रोड सामके जावना. रोड सामके जावना म्हणजे सायडीक लोकलांक त्रास पडटा न्हू. कितें ते मातशें सरपंचान तरी मातशें रिक्वेस्ट करून ते कितें रोड मातसो बेगिना करपाचो. म्हाका सांग कितलो खंयच्यान खंय मेरेन पिड्ड्यार आसा? हे उणेशे DMC कॉलेजीच्या मातशे सकयल ते दत्तरी ते देव आहा थंयसरसून ते पालोटी कडेन पासून बँकी कडेन पासून सामके रोड पिड्ड्यार जाल्लेले आहा. त्या कारणान कदंबा बस येना न्हू आनी बाकीचे प्रायवेटूय बसी येना. त्या कारणान सरपंचान तरी कितें तरी रिक्वेस्ट करूंक जाय न्हू तेंच्या कडेन मातशें काम फास्ट कर म्हणून. फाटल्या दिसांनी गणेश चतुर्थीक थोडे काम केले आनी मदीं बंद दवरले. हेंची नाटकां कॉन्ट्रॅक्टराची अशीच चलताली पळय. आनी आतां तूं फुडें वच आनी मुद्दाम पळय कितें करता ते केदे व्हडले होणके पडले ते पळय मुद्दाम. आतां म्हाका सांग पॅचवर्क करता पळय गाडयो चलोवपाक मेळटा हेच्या वयल्यान? हेच्या वयल्यान आमचे पयलीं हात दुखता हांगासून 4 रस्त्यार पंचायती कडेन वयतले जाल्यार एक गाडी चलोवपाक. नाल्यार सरपंचान तरी मुद्दाम 2 व्हिलर घेवपाचें आनी वचून पळोवपाचें. तेणी रिक्वेस्ट करूंक जाय. तो हेड न्हू आसगांवचो. तेणी तर कांय करिना जाल्यार लोकल कितें करतले आमी? Nitiksha Gaukar, Subhashish Kovekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.